नमस्कार. सगळ्यांत पयली महागणपतीक पांयां पडून आणि स्वामी समर्थांक हांगाच्यान पांयां पडून म्हजी 2 उतरां स्टार्ट करता. सगळ्यांत पयली आमी जर कोणाक पुजता म्हळ्यार घरांत जावं घराच्या भायर जावं आमी म्हणटा की सर्वप्रथम गुरू. आमी गणपती महाराजांक कित्याक म्हणा पांयां पयलीं पडटा सुरवात करतना गणपती महाराजां कडल्यान सुरवात करूं जाय. आनी ईशानाचो कुळदेव ताका उगडास जोडची. गुरू हो सगळ्यांत पयलीं खंयच्यान सुरू जाता. आमी म्हणटा न्हय गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमो नमः. सगळ्यांत पयलीं ईशानाचो गुरू कोण जाल्यार ताची आवय. ताज्या नंतर तागेलो बापूय आनी ताज्या नंतर तागेलो टीचर आसूं येता. आनी येस तिगूय त्याच पद्दतीन ब्रह्मा विष्णू महेश. पण अशें म्हणणें आसा की खंयच्याय व्यक्तीक खंय घोड्याक खंय तूं पांय पर्यंत व्हरूंक शकता पण उदक पिवोवंक शकना. तें ताणें स्वता पिवचें पडटा. आनी आज जी ईशानान गरुड भरारी घेतिल्ली आसा ती स्वता ईशानाच्या कर्तृत्वान ईशानान आज जी भरारी घेतिल्ली आसा ती स्वता घेतली. आतां कोणाकूय म्हणटलो हांव एक्चुअली नॉर्मली हांव केन्ना कोणाक मेन्शन करिना. हांव जातीन कातीन एक्टिविस्ट म्हण हांव केन्ना कोणाक मेन्शन करिना. पण आज मांचेर बशिल्ले गुरुदास भाई ईशान आनी आदोगाद कालोस बाब आमी मेळशेकाराच्या वतीन तुमकां खऱ्या अर्थान मना काळजांच्यान आमी नमस्कार करता. आमी मेळशेकार ही संकल्पना कितें ही पयलीं तुमी समजून घेवंक जाय. आमी मेळशेकार हो मेळशेकारांचो ग्रूप. तातूंत निलेश नार्वेकरूय आसा निलेश खांडेपारकरूय आसा गॅबी सर आसा एडविन बाब आसा. आमची संकल्पना कशी की आमी सगळे एकी कडेन आयल्या आनी आमचो ध्येय एकमेव म्हळ्यार आमगेलो मोटो कितें की आमी विलेजीन कशा पद्दतीन बरें करूं शकता आनी विलेजीक कशा पद्दतीन फुडें व्हरूंक शकता. आतां विलेजीक फुडें व्हरप म्हळ्यार कितें सगळ्यांत पयलीं एक गजाल आमच्या लक्षांत आयली ती म्हळ्यार आमगेले थॉट्स थिंकींग सगळे वेगळे वेगळे आसा. पण मोटो एक तो म्हळ्यार कितें भलायकी. आतां ती भलायकी कशा पद्दतीन आसची ती म्हळ्यार गांवांत आमच्या लिपेर आसूंक जाय म्हणून आमी सगळ्यांत पयलीं एक कार्यक्रम केलो तो म्हळ्यार आमगेले मेर्शे स्प्रिंग आसा ती आमी क्लिनिनस ड्रायव्ह हातान घेतलो आनी तातूंत सगळे विलेजींतले म्हळ्यार न खंयचेच कोण मोठो धाकटो हे न पळयता आमच्या विलेजीन खरें म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणान मोठमोठे. आनी दुसरी गजाल ईशानाचो आमी असो कितें सत्कार जो आसा भुरग्यांचो आज फर्स्ट टायम करता. कित्याक तर आमची फुडली पिढी जी आसतली त्या फुडल्या पिढीन लक्षात घेवपाक जाय की ईशानान आज बरें केलां ताका गोल्ड मेडल मेळ्ळो म्हणून विलेजरांनी ताजो सत्कार केलो. तशेंच हांवें सुद्दां कितें करप आनी म्हजोय त्या पद्दतीन विलेजरांनी सत्कार केलो. Come this way. Hello. Funciona o no funciona? Esa. Sam. My phone. सर येवटेन पया.
ओके. Functioning as magistrate or otherwise as director of various posts and joint secretary, I've seen him to be very dedicated, very sincere, very honest, and these are rare gems which we have, because today, you know, bureaucracy does not work in the days how we worked before, and we had good people where you could make a phone call and you could get work done, and today things are becoming different, difficult, and sometimes even problematic for us only. And that is why I'm glad that you all have selected him and invited him to be the chief guest, because he is really a kind-hearted person and a great jewel which we have in Goa, and you in that sense. As far as Ishan is concerned, I spoke to him and he told me he's in the 8th standard, and having achieved a gold medal, it is no easy feat to reach the top. But I want to tell Ishan one thing. I came from a Jesuit school, Loyola school, and in there we had a logo. The logo was written AMDG. AMDG, everybody would ask and we would crack jokes. Adam Melo, Dobyan Gelo, we used to say. But it was not there, it couldn't be there. So one day I asked the priest, who later became our principal, I said, Father, what is the meaning of those words? And he said, it is Ad Maiorem Dei Gloriam. I'm repeating, Ad Maiorem Dei Gloriam. And then he said, it means for the greater glory of God, which means we Jesuits do our best to be for the greater glory of God. I asked him then a question. This was in 7th standard, I asked him this question, 1977. Father, why is it not for the greatest glory of God? And why it's greater? And then he said, we do our best, but we believe that we nurture people, we nurture the future, that they come and do better. So we always keep the comparative word there for the greater glory of God, so that not just we do the best, but we keep scope for others to come and do better. So Ishan, and that is a motto which I have kept in life, that every day I should not just wake up to a routine of yesterday, but to something new, something different, and something better than what was yesterday. And if we have this, Ishan, remember this not just in your school, but even in your sports. Today you have reached gold here. Think if there is something like platinum, try to aim for it. And always try to keep it, because when you reach a high level, to keep that benchmark going, it's hard work. It's not that easy. And don't be like just one time. Keep scoring annually or maybe every 2 years. But whatever it is, keep yourself flying at a very high level. And if you keep your goal high, I'm assured that you'll be able to meet at least the benchmark which will keep you in that level of goal. And with the parents backing, nothing can happen without parents backing. I'm glad, because normally in my constituency, I ask my parents, push your children. Push them so that they can go in for sports, whether in art, drama, theatre, anything, even in education. Unless you give them that boost, they will not be able to wade through choppy waters all by themselves. And that is why I'm also glad to be here and share my thoughts. And I wish Ishan all the best. I wish his family also all the best. And I ask all of you to stand by youth like this, the children of today. You know, we always say are the future of tomorrow. But if we don't build a good community, if we don't build good youth, we lose the future of tomorrow. So I ask you also, I thank you also for being here to support him and to encourage him. And I wish him all the best, and thank you very much. Gold Jikta. I know his father very well. He's like a young brother to me. तो गोल्ड घेऊन जिंकून असतो आम्ही केन्ना बॉक्सिंगूय करता पूण दुसरे दिसा आमी फ्रेंड जाता परत फोन मारता एकामेकांक जाल्यार खंय चूक आहा म्हणून म्हणून येता म्हणून पालो एक गोल उचला म्हणून 2 ते 4 जोर लिहिता म्हणजे सोपता पळोवप आतां कितें आसा खरीच बरी बी दिता कित्याक 13 years बॉय आनी बेडशेकार बेडशे पयले खूब मस्त लोक पळयले हांवें
पूण ह्या स्पोर्ट्सान पळोवना कराटेन न्ही बाकीचे बॉक्सिंग म्हण आनी कसले हातूंत आनी गजाल सांगता तुका कोच आहा पळय तुजो तो म्हजो आमीक शेळपी बाब असो मुखार यो मरे तूं फाटल्यान गेलो रावता फुडें कित्याक राजा कोच खूब आहा आनी हांव पळयलो निमेशाक केन्ना म्हाका घेवन वता तूं केन्ना हें करता न्ही कराटे बी दाखोवपाक शेळी बाब तुका शिकयता ताका मरे हांव वालोर तुका पूण सगळ्यांत व्हडलें जे आईचे आसात तुका बेसांव तुज्या भयणीचो जो तुका हें आसा तें खूब आहा तुजे आजीचे तुका आशिर्वाद खूब आहा आजी हांव पळय फाटल्यान रावलें दिनेश म्हाका केन्नाय आजयेन केल्लें जेवण हाडटा बरें नॉन व्हेज व्हेज तेन्ना म्हणजे आईची याद जाता म्हाका एकदम सेम टायप डिट्टो कळ्ळें तुका हें खाता मरे जेवण तूं काय ना हां मागीर आनी स्ट्रॉंग जातलो डोंट वरी कळ्ळें तुका एनिवे आय विश यू ऑल द बेस्ट आतां नॅशनलाक डेफिनेटली शेळी बाब तुका ते आनीक गोल्ड घेवन दितलो हें हांव शुअर जाणा ओके ऑल द बेस्ट थँक्यू कळमणी तनुश तशेंच हांगा सगळे जमलेले निलेश बाब आसा आमचो जुनो मित्र पणजेच्यान शहराक मुद्दाम घेवन येयला कोण तो सांगतो महेश गारवाडेकर कितले आदी गावी आनी हांगा सगळे जमलेले भावानो आनी भयणानो जास्त वेळ घेना खूब बरें दिसलें आमी मेळशेकार ह्या हितून म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले म्हणून आतांच सुशांतान सांगले आमी वांगडा काम करता कालूच सराच्या मतदारसंघात सुद्धा आमी 2-3 प्रोजेक्ट केले वेगळे वेगळे म्हणजे ह्या वर्सा एक नाटक त्या वर्सा तें नाटक त्या वर्सा तें नाटक सराचा तितलो परिचय नासलो आता तर नाटक करीत जाल्यार सराक आमी चीफ गेस्ट म्हणून थंय आपयतले अशें आमचें काम चलता हांव इशानाक सांगता तेजी आजी आसा तेजी आई आसा भयण आसा आनी तेजो पप्पा आसा आनी तेज्या पेक्षा तुजो गुरू आसा सर्वश्रेष्ठ ताका सदांच तुवें तरी एक देवाच्या रुपान तरी पळोवपाक जाय कित्याक तुका तेणी मुर्ती कशी घडयल्ली आसा ही सोपेपणी कोणाकडेन जायना ताका घडोवपाक तेजे खूब प्रयत्न आसता तो सगळ्या भुरग्यांक घडयता आतां सरान 24-23 वर्सां ट्युशनां दिली आयज बरे बरे उद्यार आसा ते एक पयसो घेवना तेणें आमी जाल्यार भुरगेपणान पळयता तर सुशांतान सांगलें तोवूय तो ट्युशन घेतालो पण पयशांची अपेक्षा करूना मात ताका फळ मेळटा तशें गुरू तुजो आयज आसा पळय तो सदांच तुका असो गुरू मेळचो ना तेजे कडेन जाता तितलें आतांच ओडून घे नॅशनलाक पावपाक कळ्ळें न्हू सोडूं नाका गुरू तुका सोडचो ना आयज तुवें मेळशेकाराचें नांव वयर काडलें खूब बरें दिसलें असोच तूं राव आमचे फूल नाल पाकळी तुमकां आसतली आनी आमी जेन्ना फंक्शन करतले 26 जानेवारीक आमचे लायब्ररीचे तेन्ना तुका फेलिसिटेशन करतले आनी आमची वेगळी वेगळी संस्था आसा सार्वजनीक ट्रस्टाचो चेअरमॅन आसा तेजे वतीन तुमकां आमी फेलिसिटेशन करतले अशी अपेक्षा बाळगिता आनी तुका बरें यश दिवं तुज्या आजेक सतत आजीचो आशिर्वाद हो मेन आसता आजेक तेन्ना बरी कर बरो बरो वयर जातलो नॅशनलाक पाव आमी सदांच तुज्या वांगडा आसतले पप्पाचो आमी मित्र कॉलेजाचो सगळे आसा इतलेंच सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं भायर उरूं जायना भूक लागले रे आसा मरे वाच निलेशान कितें